गरजी जे आसा ते केल्लें आसा ऑलरेडी आनी हे तेंचे डिपार्टमेंटाचो हो भाग आसा आनी ह्या बिल्डिंगे भितर एक्चुअली ही बिल्डींग 2022 कंप्लीट जावपाक 2022 कंप्लीट जावपाचे काही कारणां वेगळे वेगळे विशय आसलेले थोडी अडचणीचे आसलेले आज ते कितें जालें स्वप्न आमचें पूर्णत्वास येयला सगळे आमचे जे शेतकरी पळय आसा पळय न्ही ताका खुबश्यो डिफिकल्टी आसल्यो त्यो म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो डिफिकल्टी आतां सॉल्व जातल्यो आनी कशें आसा ह्या डिस्पेन्सरी भितर ऑपरेशन थिएटर आसा जनावरांची ऑपरेशन करपाक त्या शिवाय मेडिसीन स्टोर करपाचें रूम आसा बाकीचे आसा स्टाफ जे आसा न्ही तांकां ऑफिसस आसा ट्रेनींग हॉल आसा अशा पद्दतीचो प्रोजेक्ट हो सादारण 3.5 कोटी रुपया खर्च करून सरकारान केल्लो आसा हांवूय सगळ्या कडेन म्हणटा कित्याक की सगळ्यांनी मॅक्झिमम बेनिफीट ह्या हाचे घेवचे तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार माननीय मंत्री जे आसा आमचे देखण बाब हे फाटीं एकदां येवन हें काम कशें चलता तें पळोवन गेल्या आनी तें पळोवन वचून तांकां डायरेक्ट तांणी इंस्ट्रक्शन दिल्लें की खंयच्या परिस्थितीत सगळें काम पूर्ण करा आनी तेजे नंतर आमी उद्घाटन करया तो हो आज दीस येयला तेजे नंतर थोडेशें आनी सांगता फुडें वचून माननीय मंत्र्याचो असो ध्यास आसा की जी पळय गोरवां बिरवां जी रस्त्यार जी पळय कितें भोंवता तांकांय बी आमी खंय तरी हांगसर कशें आसा की तुमचें अरेंजमेंट करपाक जाय फोन आनी म्हाका दिसता कशें आसा की मुख्यमंत्र्या कडेन तेंचें उलोवप जालां आनी हांवूय आसतना सांगता कित्याक तूं पयलें आसतलें खुबशे गोरवां रस्त्यार जाता तर ह्या सगळ्या विशयाचेर मंत्र्यांनी सगळ्याक लक्ष घालून जास्तीत जास्त कशें आमी हे प्रॉब्लेम जे पळय ते सॉल्व करूं शकताले आनी जाता तितले बेगीन सॉल्व करूं शकताले तर तुमकां सगळ्याच्या माध्यमांतल्यान हांवूय सांगपाक सोदतां सगळ्या पब्लिकाक की ह्या डिस्पेन्सरीचो मॅक्झिमम उपयोग आपले पेट्स जे पळय आसा जनावरां जी पळय आसा पाळीव जनावरां तांकां सगळ्यांक ट्रीट करपाक केन्नाय कितें प्रॉब्लेम आसा जाल्यार ताजो उपयोग करून घेवचो सगळ्यांक धन्यवाद माननीय मंत्री सगळी बाकीची म्हायती दिली आयज आमी मोल्या डिस्पेन्सरी उद्घाटन सोहळ्या म्हजे बरोबर आसा आमचे आमदार गणेश भाऊ तशेंच सेक्रेटरी प्रसन्न आचार्य आमचे डायरेक्टर आनी सावडी सरपंच हे हांव आमदार जावचे पयलीं सुरू जाल्लें कांय तांत्रीक कारणांनी हें पेंडींग जाल्लें भागाचे आमदार गणेश भाऊ वाट पळोवन विजीट केल्या परिस्थिती पळोवन घेतली आनी मुख्यमंत्र्यान पयले स्वतंत्र मुख्यमंत्र्यान बरें करून म्हणटा जे आमकां पयले स्वतेर जनावरांचे गायोचे बी आवड ते सांगता उपरांत तेंचे वाटताय प्रदर्शन केलें जाल्यार ते बेगीन कंप्लीट करपाक सांगलें तेज्याच बरोबर आमच्या डिपार्टमेंटान सरकारी काम कंप्लीट केलें आतां मेन उद्देश म्हणजे जे शेतकार आनी जे जनावरां मुख्य जनावरां पोसपी लोक तेंचे सरकारी तांकां बऱ्यापैकी सोय आसची ह्या खातीर सरकारान स्टेप्स घेतला आनी हें बऱ्यांचे बरें एक क्लिनीक आनी डिस्पेन्सरी जाल्यार एक बऱ्यापैकी हॉस्पिटल आहा जेचे कडेन बेश्टो इन्फ्रास्ट्रक्चर न्हू जाल्यार तांकां ट्रिटमेंट दिवपाक कॅज्युअल्टी इमर्जन्सी सर्वीस दिवपाक तेंचेर वॅक्सिनेशन करपाक बाकी सगळ्यो जनावरांक बऱ्यापैकी सोय जाय ही आमकां अरेंजमेंट जाता लोकांनी बऱ्यापैकी घेवचें कारण आमकां जाय जास्तीत जास्त दुदाचो प्रॉडक्ट जावूं जाय तशेंच आमच्या आमदारान सांगल्या प्रमाणे जी स्टेट कॅटल्स आहा हेंचे बंदोबस्त करपाक आमी पावलां उचललेले आहा कांय टायमान वेगळे सरकारान कडेन जी रस्त्यार दिसता जी आनी गोरवां ते कंप्लेन आसता तेवूय आमी सुटावो करतले आनी हें बरें बरें हॉस्पिटल जें शेतकऱ्यांक आनी ते ह्या वाठारांत म्हणजे खेड्या-गांवांनी रावपी लोकांची जी समस्या ही बऱ्यापैकी सुटावो जावपाक हे गोंय सरकारान केल्लें आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीचे आनी सरकारचे डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंच्या हे विकसीत भारत हे वाटचाल करता आसतना हे एक बरें स्टेप्स आहा जे शेतकाराक टिकोवन दवरपाक आनी बऱ्यापैकी हेंची सोय करपाक आनी हें अशें दिसून येता की ह्या मार्गान आमी चल्लेले जाल्यार विकसीत भारत 47 जातलेंच गोवा तेज्या पयलीं 10 वर्सां विकसीत जातलें हें सांगता फोंड्या एक तुमचे अशें एक बऱ्यापैकी हॉस्पिटल आसा वेटनरी हॉस्पिटल पूण दोतोराची थंय कमतरता आसा आनी सपोज जर मातशें सुद्दां जर कितें जालें आसा जाल्यार लोकांक प्रायवेटान घेवन वयचें पडटा
सो थंय तुमी साधन सुविधा बी कितें हाडून नाही सावंत सुद्दां आमचे मेन हे म्हणटा पळय ते फोंड्यां बोर्ड एरिकडे आसा आनी हे प्रमाणात थोडें कमी जाल्ल्या कारण हे फाटली खरें जास्ती शेतकारां फोंड्या आसा पूण थंय दोतोर भितर आमचे आहा आमचे आसून तेजे बरोबर सायमल्टेनियस बोर्ड एरिचेय दोतोर आहा सोय जायना तशें काय आमचे कडेन आज पर्यंत कोणाचे रिक्वेस्ट उरना आनी येयले जाय जाल्यार आमचे कडेन सफिशियंट डॉक्टर आमी घेतलेले आहा आनीकूय घेवपाचे आहा वेटरन डॉक्टर ते आमी ते लोक शेतकारांक जाय तितकी सवलत दिवपाचे गोवा सरकाराचे हेमंत सावंत मुख्यमंत्री जो आहा तांकां सुद्दां ह्या डिपार्टमेंटाक इंट्रस्ट आसा आनी ते दिवपाक कांय प्रॉब्लेम ना लोकांनी फक्त आपलें सजेशन दिवचें आनी जास्तीत जास्त ह्या वेव्हारान बगपाक सो हांगासर कितले डॉक्टर आसतले अवेलेबल हांगा अकॉर्डिंग टू डेन्सिटी फार्मरांची जनावरांची ती पळयल्या उपरांत दवरचें पडटलें पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर मोठ्या प्रमाणात हॉस्पिटलां लेवलाक म्हणजे इमर्जन्सी एक्सिडंट केसी आमच्या जनावरांचे आसूं शकता डेरीचे कितें बारीक सारीक डोमेस्टीक पालतू आहा तेंचेय करूं शकता किंवा काही प्रमाणात हांगा जंगल रान आसल्या कारणान रिजर्व फॉरेस्ट आसल्या कारणान बाकीच्या जनावरांचे पोस्टमॉर्टम करपाक आनी हे सगळ्यो सोयी हांगा डिस्पेन्सरी नांव दिलां पूण हें बऱ्या पैकी हॉस्पिटल आहा हेचो लोकां पर्यंत आनी जनावरांक फायदो जाता थँक्यू एक गाडी सरपंच तूं सरपंच जाल्ल्याक तुगे एक मोठें हांगसर कार्य जाल्लें आसा डिस्पेन्सरीचें एनिमल हजबंड्रीचें कशें पळयता तुमी खरेंच आमच्या मोल्या लोकां खातीर तशेंच आमचे जे सायडीची ज्यो पंचायती आसा दारबांदोडे जावं किंवा सांपड्डे जावं किंवा कुळ्या पंचायत जावं तशेंच सावड्ड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक सगळ्यांत मोठें हांगा डिस्पेन्सरी जे हॉटेल वेटर्नरीचें हॉस्पिटल जे जाल्लें आसा खरेंच आमच्या खातीर बरी गजाल तशेंच आमचे जे डेरी फार्मर्स आसा तेंच्या खातीर बरी गजाल तशेंच जे जनावरां जी आसा आमची जी वायल्ड लायफान जनावरां भरपूरशी एक्सिडंट जावन हायवे जाल्ल्या कारणान एक्सिडंट जावन जी जनावरां मेळटा तेंचेर बेगिनच्या बेगीन उपचार जातलो हे हॉस्पिटल भरपूरसो फायदो जातलो आमच्या जनावरां खातीर तशेंच आमच्या फार्मर्सां खातीर त्यो बरी उमेदीची गजाल आमच्या खातीर ओके आनी डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर तुमचो आमदार आसा आनी आमदाराचो कसो पाठिंबो मेळटा तुमकां तसोच पंचायतीक आमकां डॉक्टर गणेश गांवकाराचो पाठिंबा सदांच आमच्या फाटल्यान आसा तुमी कितलेशेच कडेन पयलां आसतलें की डॉक्टर गणेश गांवकारान जे फावंडेशन स्टोन जर घातले म्हणटकीर तेजेंच काम रोखडें 2 ते 4 दिसां भितर चालू जाता आनीक तो टायम पिरियड जो दिल्लो आसा त्या टायम पिरियडा भितर सोंपताय बी आनीक गणेश गांवकाराचो खंयच्याय बाबतींत आमकां जर कितें आमी खंय फाटीं उरता जाल्यार तेंची लिडरशीपूय आमच्या खातीर बरी आसता आनी सदांच गणेश भाऊ आमच्या फाटल्यान बरे भशेन उबो आसता आनीक आमकां गायडूय बरे भशेन करता थँक्यू